जर हांवें तुमचे लागीं सवाल विचारले, जेजूची आब आनी व्हडली मांय कोण? खंडीत जावन तुमची सोमेस्तांची जाप आसतली सांत जोकीम आनी आन्ना. ही कोण? मोरयेची आवय आनी बापय. तांचें फेस्त आसा जुलयाच्या 20 आनी 6 तारखेर. तांच्या नांवाचो अर्थ सयत आमकां कळीत आसा. जोकीम म्हळ्यार गॉड प्रिपेर्स, देव तयार करता. आन्ना म्हळ्यार कृपा. पळया, देवान ह्या जोड्याक तयार केलें. मोरयेक ह्या जल्माक हाडचे मुखांतर ह्या संवसारी कृपेचें भांडार जेजूच आयलो. जेजूक ह्या संवसारी हाडचे खातीर देवान मोरयेक हाडलें आनी मोरयेक जल्माक हाडच्या थंय ह्या जोड्याक देवान तयार केलें. कितली आपुरबाय ह्या नांवाची पळया, गॉड प्रिपेर्स अँड ग्रेस. आज आमी जागतीक आजयांचो दीस आचरण करता. वर्ल्ड डे ऑफ द ग्रँड पेरंट्स अँड एल्डरली. पापा फ्रांसिसान 5 वर्सां आदीं सांत जोकीम आनी आन्ना हांच्या फेस्ताक लागींच्या आयतारा, म्हणजे जुलय म्हयन्याच्या निमाण्या आयतारा आब व्हडली मांयचो दीस आचरण करचें म्हणून उलो दिल्लो. कित्या खातीर? न्हय मात्र आमकां कळीत आसच्या आब आनी व्हडले मांयचो सांगता, कळीत नासलेल्या आब आनी व्हडले मांयचो उडास काडीचे. कित्याक आमचें जिवीत फुडार रुपीत करचें तें तांचो पात्र वर्तो आसा. आतां मोरयेतावन जेजूची आब आनी व्हडली मांय कोण म्हूण आमकां कळीत आसा. तर जुजेतावन जेजूची आब आनी व्हडली मांय कोण? हू आर द पेटर्नल ग्रँड पेरंट्स ऑफ जीजस? पवित्र पुस्तक आमी उस्तलो जाल्यार थंयसर 2 विवर आमकां मेळटा. 2 विवर. मातेवाचो वांचेल अध्याय 1 वोळ 16. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 16 आमकां सांगता की जुजेचो बापूय जाकोब. लुकाच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार जेजूची वंशावळ दिता आसतना अध्याय 3 वोळ 20 आनी 3 थंयसर लूक म्हणटा जुजेचो बापूय हेली. मातेव म्हणटा जाकोब, लूक म्हणटा हेली. कित्याक हें कन्फ्युजन? द्वितीनियम पुस्तक, पोरन्या तेस्तमेंताच्या द्वितीनियम पुस्तक, बूक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी, थंयसर आमी गेल्या जाल्यार अध्याय 25 वोळ 5 तावन 6 पर्यंत थंयसर एक कानून आसा, लिव्हरेट मॅरेज म्हणून. कितें कानून तें? चिंत्या एकलो दादलो काजर जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो तेन्ना त्या विधो स्त्रियेक मेल्ल्या दादल्याच्या भावान काजर जायचे आनी मेल्ल्या भावाची संतत मुखारून वरयचे अशें. त्याच रुली प्रमाणे बायबल शास्त्री मानून घेतात की हेलीक काजर जाल्लें आनी तो भुरगीं नासतना मेलो तेन्ना ताच्या बायलेक जाकोबान आपणाशी घेतलें आनी अशें जुजे जल्मलो. सो हेली जाकोबाचो लिगल बापाय जाता, हेली जुजेचो लिगल बापाय जाता आनी जाकोबू जुजेचो बायोलॉजिकल बापूय जाता. तर जुजेची आवय कोण ह्या विशयंत कितेंच विवर आमकां मेळना. पूण 18व्या शतमानांत मदर सिसिलिया बेज हिका एक रेवलेशन मेळटा, एक वैयक्तीक जाणवाय मेळटा, जुजेची आवय रेचेल म्हणून. आतां हो विशय आमकां पोरन्या तेस्तमेंताच्या जुजेसरशी आपण व्हरता, कित्याक थंयसर जुजेचो बापाय आशिल्लो जाकोब आनी रेचेल ताची बायल आसली. कितेंय आसूं, एक संगत आमी उडास दवरीचे, आमची आब आनी व्हडली मांय तांचे विशयन बरोवन घालूंक ना जावंक पुरो, तांचे विशयन चडीत विवर ना जावंक पुरो, पूण तांणी आमचें जिवीत रुपीत करचें तें वर्तो पात्र केला. जुजेक आज आमी एक नितीवंत मनीस म्हणून वलायता आनी बायबल तशें परगडटा जाल्यार
त्या नितीवंत झुजेक रुपीत करचे ते नाही मात्र त्याच्या आवय बापायन सांगता आबनी व्हडली मायनी वर्तो पात्र खेळलेलो आसा. गुप्ती तांची जिणी पूण तांचो त्याग, तांचे सॅक्रिफीस, तांचे मागणे आमचें जिवीत, आमचो फुडार रुपीत करचे तें वर्तो पात्र खेळटा. सर्व असल्या आब आनी व्हडली मांयक एक सलाम. तुमकां ह्या दिसाची सुभाशय. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.